With theft incidents reportedly on rise, especially in Ponda Taluka, residents have demanded the urgent installation of CCTV cameras on major bridge including Usgaon Khandepar, Banasteri and Amona Khandola. Local says the absence of surveillance cameras make it difficult for the police to identify and catch culprits. Citizens from various areas have appealed to the authorities to install CCTV systems at the vulnerable points to strengthen security and deter criminal activities. बाबा पळयत जाल्यार आमी आतां आमोणेचो पूल पळयत जाल्यार इतली थंयसर रहदारी वयता पूण कितेंय जालो जाल्यार इन्सिडंट जाल्यार जायते जाणांनी जीव सुद्दां दिल्लो आसा थंयसर वयल्यान पूण खंय तरी CCTV कॅमेरा थंय आसा गरजे पूण आसा थंय CCTV कॅमेरा. CCTV कॅमेरा अजिबात ना. त्याच्या भायर सदांच आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ते वाटेन आतां वयता त्या दोतोरान तर लक्ष घाली जाल्यार फाल्यां CCTV कॅमेरा आनी कितें थंय लागता फक्त दोतोरान थंय लक्ष घालपा जाय. कळ्ळें. सदांच दोतोराची वाट तेजे 5-5 गाडी आसता कितें आसता त्या प्रमाणे फुडली विधी तेणी करूंक जाय. लोक कितें करता हेल्मेट नासलेल्या भुरगे ते मागीर जायडीच्या रस्त्याच्यान पळटा आनी हेवटेन हें करता तेवढे केळीं आसा केळ्याची झाडां आसा रस्त्या वयची सातरी देवळा कडेन सामकी अशी जाता ते वलता आनी हें वलता इतको प्रॉब्लेम जाल्लो आहा की वचपा आतां भंय दिसता त्या रस्त्यान आनी पडले कितके आनी मेले कितके हें सगळें दोतोराक खबर आहा. आमी बरोबर कांय सांगपाची गरज ना कित्याक सगळी एरिया दोतोरा लागता मुख्यमंत्र्याक लागता आमच्या. पूण मुख्यमंत्री हें वेवस्थीत काम करतलो ही आमकां आशा आसा आनी त्याच प्रमाणे फुडलें कितें आसा तें मुख्यमंत्र्यान पळोवचें. हे पयशे गेले दोनीले पूल तुमचे दिश्टी पडटा उजगांव आनी हे पुरातनाचे पूल पूण ह्या पुलाचेर आमकां खंयच एक CCTV मेळना. आमची स्थानिकाची अशी मागणी आसा की दोन्ही उजगांव पुलाचेर CCTV कॅमेरा बसोवचे कारण दोन्ही CCTV पुलार कॅमेरा बसयले जाल्यार पुलिसाकूय फायद्याक पडटले चोरयो धरपाक कितें आनी इल्ल्यान सगळें सोंपें जातलें पुलिशेक आनी हे स्थानीक लोकांची मागणी आसा. चोरयो जावपाचो संभव कमी आसा.